And Sports Authority of Goa is organizing this 3-day workshop Bridging Science and Sports. And for this workshop, for the inaugural ceremony, we have with us Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant sir. Please give a round of applause to sir for welcoming for this workshop. Also, we have with us Honorable Minister of Sports, Ramesh Tavadkar sir. Please give a round of applause for welcoming the Honorable Chief Minister and the Sports Minister. We have Madam Usha, Dr. Usha, who have been pioneer in designing this workshop and helping us and guiding us about the workshop content. Please welcome. I have with me High Performance Directors, Mr. Sumit, who is looking after Khelo India Center of Excellence, and all of you, those who have come from different parts of Goa, physical education teachers, from government schools, aided schools, and coaches of Sports Authority of Goa. I won't take much time. Sir, this is the first time ever we have this kind of workshop in state of Goa where coaches have been given insights on, apart from sports expertise, what are the science that is behind the sports. I think that is also an important role. If somebody is missing the medal by 0.1 second or 0.2 seconds, I think there need to be coming into practice the science behind why that 0.1 second or 0.2 second was the factor that led to missing of medals. Sir, under your visionary leadership and the guidance of Honorable Sports Minister, we have been organizing this. For last 1 year, we have been doing lot of activities under the sports in Department of Sports. I welcome all of you. I welcome Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant sir again for his always. I have never seen that we sent any proposal to sir and it has come down with any kind of, he has always supported any proposal for sports in Goa. Honorable Minister of Sports, Tavadkar sir, your guidance for organizing anything in Department of Sports always have been pioneer in promoting sports in Goa. Again, I thank everybody who have come all the way from across the country, especially the resource person for different sessions, and I am sure you will learn more and more in these 3 days. Thank you so much. God bless all. Jai Hind, Jai Bharat, Jai Goa. Thank you. Thank you, Dr. Ajay, for the welcome address. Let's give big applause for him, ladies and gentlemen. Thank you. Okay, next I would like to call upon Madam Usha Nair to give us a brief overview of the workshop and resource persons. Thank you. Most respected Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant ji, Dr. Ramesh Tavadkar, Honorable Minister of Sports for Youth Affairs and Sports, Dr. Ajay Gowda ji, Mr. Sumit, all eminent resource persons, invited guests, and my dear participants. Indeed, it's a proud moment I find where Chief Minister being seated on this, and especially for sport. So hats off to you. And you are really lucky and blessed to have a Chief Minister like this. How can you think of sports not developing in the particular state? So especially with this particular workshop, I'm sure things are going to get still better. And so this is a 3-day capacity building workshop. We are nearly 240 participants, especially physical education teachers and coaches. And their job is, they're tirelessly working for the promotion of sport, and now you've seen the Commonwealth Games. I'm sure for the near future, the coaches are going to do excellent. We have eminent experts, especially the key disciplines of sports science, such as sports biomechanics, exercise physiology, sports nutrition, sports training, sports medicine, sports ethics, all of them coming together, and to give them an extended hand. And I'm sure with this, things would get much better. We have eminent personalities who have come in, who have with the Indian team of volleyball, especially Professor Sandeep, Dr. Kuldeep, who's with the National Sports University, which is the only university in the country which Honorable PM Narendra Modi ji is born in, and one of the best psychology lab that they have. And when you talk of Manipur, with a bunch of Olympians there, and we have Dr. Pao, who's a sports medicine expert, and especially with certified from FIFA. And also we have the sports biomechanics expert, Dr. Vishwanath, will be coming and was with the Malaysian Olympic team.
And also we have Dr. Karen for sports nutrition, we have Professor Reena for ethics. So I think so it's going to be a culmination where it's not just theory, practice, interactive session, finally translating science to sport. And I'm sure with this, there's going to be a change. And with this vibrant, the participants, and with your support, sir, I'm sure things are going to be much better. So thank you so much. Thank you, madam, for the brief overview on the workshop and the resource person. Let's give a big applause for ladies and gentlemen. Okay, ladies and gentlemen, on this occasion, we have come up with a nice booklet of workshop study. We'd like to our Honorable CM and the dignitaries to kindly release the booklet. Good morning. क्रीडा खाते गोंय सरकार आणि स्पोर्ट्स अथॉरिटी गोवा यांच्या मदतीन 3 दिसांची जी आमची परिषद हांगा चलता ताच्या उद्घाटनाचा समारंभ आम्ही सगळे उपस्थित आसात. आजच्या समारंभाक विशेष अतिथी म्हणून आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत उपस्थित आसात. तशेंच विशेष अतिथी जे रिसोर्स पर्सन आसा मॅडम उषा, तशेंच आमचे खात्याचे डायरेक्टर डॉक्टर अजय गावडे, आमचे खेलो इंडिया जे सेंटर चलता आनी त्याच्या संदर्भांतले आमचे डायरेक्टर आसा अब्समीत, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे रिसोर्स पर्सन, त्याच बरोबर आमचे कोचीस, फिजिकल एज्युकेशन टीचर, भावांनो भयणांनो, आज खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता ह्या परिशदे निमित्तान आमी 3 दीस आमी वेगळ्या विशयाचेर चर्चा करतले. तातूंत आमी एक आत्मचिंतन करतले अशें धरून वता. त्या खातीरच ती परिशद आसा. कारण आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आमी नेशन बिल्डिंगांतल्या माध्यमांतल्यान म्हणजे आमचे नेशन आमच्या भारताची विकसीत भारताचें जें स्वप्न आमी पळयता तातूंत मध्ये स्पोर्ट्स खात्याची भूमिका, म्हणजे स्पोर्ट्स खात्याचो रोल कितें आसपाक जाय तो एक रोडमॅप आमकां सेट करून दिल्लो आसता. आनी ते करता आसतना फिट इंडिया सारके मुवमेंट आसा की त्यो मुवमेंट आतां देशभर जे आसा ताजें वातावरण जें आसा आमकां हळू
निर्माण किंवा त्याची ग्रॅव्हिटी आमकां दिवपाचें अशें म्हणजे प्रयत्न करता. आनी तातूंत 2036 आमी ऑलिंपीक ऑर्गनायज करपाक सोदता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो भारत आमी खंय आसतलो आसपाक जाय ह्या संदर्भाचो टार्गेट आमकां सेट करून दिल्लो आसा. हालीं श्रीनगर हांगा देशभरांतले आमचे स्पोर्ट्स एक्सपर्ट जे आसा ताची चिंतन बैठक जी आसा ती श्रीनगर जाली. त्या बैठकीक हांवूय आशिल्लो आनी त्या बैठकींतल्यान एक टार्गेट आमकां दिल्लो आसा. हे आमकां पूर्ण देशाक टार्गेट दिल्लो आसा, प्रत्येक स्टेटीक टार्गेट दिल्लो आसा आनी हो टार्गेट आमकां सगळ्यांनी अचीव करपाचो आसा. हांव त्याच भुमिकेंतल्यान हांव विचार करता की ही परिशद आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाची आसा अशें हांव धरून वता. पूण आमी हाजेर आत्मचिंतन करपाची गरज इतल्या खातीरच म्हणटा. हांव स्वता ग्रावंडावयलो मनीस. जे कांय जाणांक खबर आसतली नासतली की हांवें 10 वर्सां एज ए फिजिकल एज्युकेशन टिचर म्हणून काम केलां. आनी म्हणजे ग्रावंडाची जी परिस्थिती आसा म्हणजे ग्रावंड रियलिटी ती म्हाकाय खबर आसा. आनी त्या नंतर 2012 ते 17 पर्यंत एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणून काम करपाची संदी मेळ्ळी. अर्थात त्या वेळाचेर आमचे आदरणीय मनोहरभाई पर्रीकर त्याच्या नेतृत्वा खाला म्हाका दिसता आमी लुसोफनिया गेम्स ताजे नंतर आमचे आतांचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्यांच्या कालखंडात नॅशनल गेम्स ऑर्गनायज करपाची संदी मेळ्ळी. म्हाका दिसता की नियर बाय 40-50% जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ह्या 2 वेळाचेर आमकां उबें करपाची संदी मेळ्ळी. म्हणजे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलें म्हणून तातूंतल्यान आमी सगळ्यांनी म्हणजे एज ए स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आमी चिंतन करपाची गरज आसा. आमी स्पोर्ट्स खरेंच आमी ग्रो करपाक शकले काय कितें. आमच्या कोचीस जे आसा तांणी आत्मचिंतन करपाची गरज आसा. जो टार्गेट आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलें आमी प्रोडक्टिविटी दिवपाक शकले काय कितें. परत आमी आज मोठे संख्येन फिजिकल एज्युकेशन टिचर आसा तांणी विचार करपाची गरज आसा, विचिंतन करपाची गरज आसा. आमी स्पोर्ट्स ग्रो करपाक शकले काय कितें. म्हाका दिसता हांवें जर बारीकसो ऑब्जर्व करतकीर म्हाका लक्षांत येता की आज आमी फिजिकल एज्युकेशन जो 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 कंपोनंट आसा त्या संदर्भात विचार करता आसतना हांगा 2 प्रकारचे म्हणजे सरकारी फिजिकल एज्युकेशन टिचर आनी एडीड फिजिकल एज्युकेशन टिचर. म्हाका दिसता की एडीड जर एखादी संस्था जर सिरियस आसत जाय म्हणजे मॅनेजमेंट जर सिरियस आसत जर जाय जाल्यार ताजी अकाउंटेबिलिटी चॅक करप जाय. म्हणजे एखादो जर मॅनेजमेंट जर ताजी अकाउंटेबिलिटी चॅक करिना आसत जर जाय जाल्यार ती की प्रोडक्टिविटी कितली मेळटा हाका म्हणजे तो चॅक करपाचो पॅरामिटर आसा तो एडिडांक आमचे कडेन ना. म्हणजे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन ना. म्हणजे एज्युकेशन डिपार्टमेंट कितले करता म्हाका खबर ना. उरता ते आमचे सादारणशे 20% जे आसा न्ही म्हाका दिसता फिजिकल एज्युकेशन टिचर आसा आमचे गव्हर्मेंटाचे. म्हणजे गव्हर्मेंटाचे पयलीं म्हणजे सुरवातीचे कालखंड हांवें दिसता ताचे दर वर्सांनी 1-2 तरी तें इन्स्पेक्शन जातालें. म्हणजे आज जाताय काय खबर ना म्हाका. म्हणजे जे इव्हॅल्युएशन जावपाची गरज आसा. समज एखादो फिजिकल एज्युकेशन टिचर आसा आमी ताका इतलो पे आमी दिता आनी ताका आमी इतलो सपोर्ट करता आसतना जर जायत न्ही जाल्यार आमी ताका म्हणजे चॅक करपाचे पॅरामिटर जो आसा न्ही तोय आमचे कडेन आसपाचें आवश्यक आसा. तिसरी गजाल लक्षांत येता की आमचे म्हणजे एक पॉलिसी संदर्भात केन्ना तर हांव माननीय मुख्यमंत्री आसात की आमी आमचे गोंयांत जो आसा न्ही हाफ डे जो स्कूल कन्सेप्ट आसा न्ही त्यामुळे तो स्पोर्ट्साक पुरत ना अशें की आमी सकाळी जे आसा न्ही 8 पर्यंत जे पेरंट्स आसा किंवा 7-8 पर्यंत आसा न्ही ती स्कुलांक वचपा खातीर जो एकेडमीक एज्युकेशन ते पुराय करपा खातीर आसा न्ही ती आमची सगळ्यांची धांवपळ आसता. आनी एकदांचे आमी म्हणजे स्कुलांक पावप आनी त्यामुळे मॉर्निंग सेशन जे आसा न्ही सकाळची सेशन आसा तो खरें स्पोर्ट्सा खातीर म्हणजे कांय जी प्रोडक्टिविटी जी डिलिव्हरी दिवपाक जाय त्या संदर्भात आमी वेळ दिता काय कितें ताजें आमी चॅक करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता तातूंतले विचार केले आसत जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता हार्डली म्हाका दिसता एक 2% 3% जे पेरंट्स आनी आमी जे कोचीस आसा न्ही ते एक्टीव आसतले की ताजेर आमी मातशे विचारवंतन करपाची गरज आसा. म्हणजे उरलो तो आमचे भार जो आसा न्ही कोचीस म्हणजे म्हाका नियर बाय 120 कोचीस आमचे कडेन आसा. म्हणजे पयलींच आमी
1 to 1 आम्ही ताजी वेट चॅक केली 1 to 1 म्हणजे तूं सकाळीं कितल्यांक येता तुजे कडेन कितलीं भुरगीं आसा आनी तुजी म्हणजे इतली सर्वीस जर केली आसत जाल्यार ताजी प्रोडक्टिविटी कितें तें पळयलें जर जायत न्ही. म्हाका दिसता हार्डली की 20% जे कोचीस आसा न्ही ते प्रोडक्टिविटी दिता म्हणजे 80% जे आसा न्ही कोचीस आसा न्ही ताजी प्रोडक्ट ताजे कामा संदर्भात आसा न्ही की म्हणजे हांव सॅटिस्फायड ना म्हजो डायरेक्टर सॅटिस्फायड ना आमी कोणूच सॅटिस्फायड ना म्हणजे अशें कशें जावंक शकता तर तें ह्या संदर्भात एक गंभीर चिंतन आज जावपाची गरज आसा. फुडल्या काळात जे आसा न्ही आमी एक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचे एक वेवस्थीत जे आसा म्हाका दिसता की फुडें फाटी जे आसा न्ही मुख्यमंत्री आमी म्हणजे जर नेशन बिल्डींग आनी प्रोडक्टिविटी आनी हांगा जर बरे स्पोर्ट्समॅन जर जातले जर जायत न्ही पूर्णपणे पोस्टमॉर्टम करपाची आवश्यकता आसा आनी ती जावपाक जाय आनी जाली जाल्यार आसा न्ही म्हणजे सिरियस म्हणजे एखादो फिजिकल एज्युकेशन टिचर जर सिरियस आसत पेरंट सिरियस आसत जर जायत एखादें स्कूल मॅनेजमेंट सिरियस आसत जर जायत एखादें म्हाका दिसता की आमी कोचीस फिजिकल एज्युकेशन टिचर सिरियस आसत जर जायत जाल्यार आमी डिपार्टमेंटचे लोक मॉनिटरींग करपी आसा ते सिरियस आसत जर जायत जाल्यारच आमी जो PM सांगता तो गोल आसा न्ही तो अचीव करपाक शकतले आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां सगळ्यांक प्रयत्न करचे पडटले. त्या खातीर हांव चड उलयनासतना आसतना परत एकदां अपेक्षा आसा म्हणजे देशाचे पंतप्रधान जेन्ना 18-20 तास काम करता आनी आमकां जो संदेश दिता तो पास करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी ग्रावंडाचेर म्हणजे रियलिस्टीक हातूंत काडपाची गरज आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सिरियस जावपाची गरज आसा. त्यामुळे हांव परत एकदां म्हणजे सगळे आमचे कोचीस आसा आमचे फिजिकल एज्युकेशन टिचर आसा आमी सगळ्यांनी म्हणजे आमी सेल्फ म्हणजे इव्हॅल्युएशन आमी करपाची गरज आसा आमी स्वताचें आत्मचिंतन आमी करपाची गरज आसा आनी तें जर आमी करपाक शकले आनी जर सिरियसली आमी विचार करपाक शकले करपाची आवश्यकता आसा आनी तें करता आसतना हांव अजय बाबा सांगता की आमचे डिपार्टमेंटाचे असिस्टंट डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर आसा न्ही की हाणें एक्टीव रोल करपाची गरज आसा. हांगा सुमेध आसा तुवें तुजो रोल करपाची गरज आसा की ते कोचीस आसा ताणें आपलो रोल करपाची गरज आसा की हांगा अशें चलचें ना म्हणजे जेन्ना सरकार इतले खर्च एक्सपेंडिचर जेन्ना आमी हाजेर करता त्या वेळें प्रोडक्टिविटी त्या अपेक्षीत आसा आनी तातूंतल्यानच म्हाका दिसता की आजची जी परिशद आसा ताजेर 3 दीस ताजेरूच चिंतन जातलें की आमी म्हणजे सायन्स जेन्ना विचार करता तेन्ना लास्ट म्हणजे 10-20% म्हणजे 20% आसा न्ही सायंटिफीक मेथड वापर करून जो आसा न्ही त्या एखाद्या प्लेयराचो कसो इम्प्रुवमेंट जातलो की ताज्या पेक्षा म्हत्वाचें आसा ताज्या पेक्षा कितें म्हत्वाचें आसा नेशन फिट इंडिया मुवमेंट आसा की तातूंतल्यान म्हाका दिसता की हांगा म्हणजे बारीक मायन्यूट हाचे विचार करपाचे एखादो पुलीस आसतलो एखादो IRB आसतलो एखादो फायर फायटर आसतलो एखादो नेव्ही करतलो आर्मी करतलो फिजिकल फिटनेसाच्या आदाराचेर एखादो यूथ जर आपले रोजी रोटी करपाक शकता जाल्यार ताजेर आमी स्ट्रेस करपाची गरज आसा म्हणजे एक 5% जे हे आसा प्लेयर आसा ते घडटले आनी त्याच मुळांतल्यान ताजे ते नामना मेळटले ताज्या पेक्षा आसा नेशन बिल्डिंगा खातीर आसा न्ही म्हणजे फिट इंडिया मुवमेंटांतल्यान आमगे दर एक नागरीक आसा तो फिट आसपाक जाय ह्या मुवमेंटाचेर आमी स्ट्रेस करपाची गरज आसा. त्यामुळे आजच्या ह्या परिशदेंतल्यान जे कन्सेप्ट आसा वेगवेगळे एक्सप्लेन करतले की ते तुमी ते सारके थरली ताजें चिंतन करचें अशी अपेक्षा व्यक्त करता. परत एकदां स्पोर्ट्स खात्याचे डायरेक्टर आनी बाकी सगळ्यांचे हांव कौतुक करून म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. Ladies and gentlemen, that was Dr. Ramesh Tawalkar, Honorable Minister of Sports and Youth Affairs. He has been always supporting sport. Let's give a big applause for him, ladies and gentlemen. Next on stage, ladies and gentlemen, may I please call upon Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, to kindly address the gathering. Good morning. That an आवाज येऊन मला. Good morning. 3 days capacity building workshop is by the applied sports science, the bridging science and sports. या खासा सुवाळ्याक आमच्यामध्ये आसात द स्पोर्ट्स मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकर, डायरेक्टर ऑफ द स्पोर्ट्स अजय गावडे, मॅडम उषा नायर आणि सुमित, समोर बशिल्ले बाकीचे सगळे एक्सपर्ट्स आणि गोंयभरांतल्यान आयिल्ले स्पोर्ट्स टीचर आणि कोचीस. सगळ्यात पयली हांव तुमचें अभिनंदन करता की ज्यांचें सिलेक्शन ह्या स्पोर्ट्स ट्रेनिंगेक जाला स्वता खातीर ताळयो वाजयात. कारण हांव आतां अजया कडेन उलयतालो की खंयच्या बेसिसाचेर सिलेक्शन्स केला काय म्हणून. गोंयांत म्हणटा खूब जाण स्पोर्ट्स टीचर आसा ना म्हणपाले वी वील इन शॉर्ट वी वील ट्रेन देम एज अ मास्टर ट्रेनर.
आमी ताका मास्टर ट्रेनर म्हणून जर ट्रेन करपाक शकले जाल्यार इन फ्युचर दे ट्रेन फॉर द अदर्स फॉर दीस टायप ऑफ एक्टिविटीज. त्या खातीर आपापल्या ब्लॉकात आपापल्या तालुक्यात तुम्ही मास्टर ट्रेनर म्हणून काम करपाक शकतले. हांव सहज एक दोन प्रश्न विचारता. रुटीन स्वताच सदांच एक्सरसाइज करपी अशे कितले जाणां तितके हात वयर करा. मनापासून करिना जाल्यार करूं नाका रुटीन. एनी हांव 80% सदांच एक्सरसाइज करता. ओके. सदांच खेळपी कितले जाणां तितके हात वयर करात. सदांच खेळपी. ओके. इट इज अ पर्सेंटेज लेस जाली विच इज अ 50%. दोन गजाली लक्षात घेयात. तुम्ही फिजिकल टीचर किंवा तुम्ही कोचीस, एक्सरसाइज इज कंपल्सरी फॉर यू. न चुकता आय एम डुईंग इट म्हणून सांगता. 100% हांव रेग्युलर करता न चुकता. एटलीस्ट मिनिमम हाफ एन अवर टू 45 मिनिट्स. फक्त आउट ऑफ स्टेशन जर गेलो जाल्यार केन्ना केन्ना पॉसिबल जायना. बट सदांच प्रॅक्टीस करपाचो म्हजो प्रयत्न आसता. बट तुमी तुमची फिजिकल फिटनेस जर उरना जाल्यार तुमी दुसऱ्याक फिजिकल फिटनेसाचेर सांगूंक शकना. म्हणून म्हजें म्हणणें आहा की तुमची फिटनेस आसप हें गरजेचें आसा. त्या खातीर जेंच्यांनी हात वयर करूंक नासलो कांय हरकत ना. तेंच्यांनी मनापासून करिना तांणी हात वयर करूंक ना. बट आयच्यान करपाक सुरवात करप ताची गरज आसा. आमी फिजिकल टीचर असल्या कारणान जेन्ना आमी भुरग्यांक शिकयता ते आमी जर करीत रावले जाल्यारूच आमी भुरग्यांक शिकोवपाक शकतले. आनी हे भुरग्यांक शिकोवप ही काळाची गरज आसा. दुसरी गजाल, तुम्ही कोचीस, तुम्ही फिजिकल एज्युकेशन टीचर, गेम खेळत राव. डिफरंट गेम्स. ते दीस गेले टीचर फक्त येतालो क्लासान बोर्डार शिकयतालो, एकूच फक्त ती पीटी घेतालो आनी हे जालो ना. नाव वी वॉन्ट टू प्रिपेर द स्टुडंट्स फॉर द डिफरंट गेम्स, नॉट ओन्ली फॉर द ऑलिम्पीक एंड नॅशनल गेम्स आनी येते. ज्याची एक्सपर्टीज कितें आसा ताका तातूंत ट्रेन करपाची गरज आसा. म्हणून तुमकां जे आसा पळय न्ही, इट इज अ नॉलेज ईच एंड एवरी फिल्डांतली जाय. फक्त फुटबॉल, कॅरम, कोचीस एकूच न्ही, ऑल स्पोर्ट्स. आनी ताका लागून हो वर्कशॉप आसा. आनी ती जर नॉलेज तुमी घेवपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता तुजो खूब बरो उपयोग आमी सगळ्या भुरग्यांक करून दिवपाक शकतले. म्हणून तुमी ऑलरावंडर आसपाची गरज आसा. खंयचोय म्हाका स्पेसिफीक स्पोर्ट्स आवडटा म्हणून ते एकाच स्पोर्ट्सान आपूण एक्सपर्टीज आसतली अशें ना. तर स्पोर्ट्सांतल्यो सगळ्यो गजाली. म्हणून हांवें म्हटलें की येवपाचें कारण तें एक्चुली वर्कशॉप आशिल्लो. अजयान मुद्दम म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें रिक्वेस्ट केली कितेंय करून म्हणलो दोतोर योच म्हणपाक लागलो. फर्स्ट टायम स्पोर्ट्स आनी सायन्स ह्यो दोनूय गजाली एके कडेन येयल्या. वॉट इज द ऑब्जेक्टीव ऑफ दीस स्पोर्ट्स आनी पयलीं स्पोर्ट्स वेगळो आशिल्लो, सायन्स वेगळें आशिल्लें. आतां ते दीस उरूंक ना. न्यूट्रिशन इज मस्ट. ओके. कॅपेसिटी बिल्डींग इज मस्ट. त्याच बरोबर रुटीन प्रॅक्टीस इज मस्ट. फिजिओथेरपी इज मस्ट. परत स्पोर्ट्स मेडिसीन इज मस्ट. ह्यो सगळ्यो गजाली ताजो प्रिलिमिनरी स्टडीज वो आमकांय खबर आसप गरजेचें आसा बीइंग एज अ स्पोर्ट्स टीचर. म्हणून आनी परत एट प्रॅक्टिकल करून घेवपाक जाय हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. म्हाका दिसता येता त्या 3 दिसांक जे एक्सपर्ट्स आपयला ताचें लिस्ट हांव पळयतालो. ते जर पळयत जाल्यार ते तुमच्या खातीर नॉट ओन्ली द लेक्चर एंड डेमॉन्स्ट्रेशन्स बट प्रॅक्टिकल सेशन, ग्रुप एक्टिविटीज एंड केस स्टडीज हाजेर तांचो फोकस आसतलो. म्हणून हांवें म्हटलां की यू पीपल वील बी द मास्टर ट्रेनर. फाल्यां सकाळीं जर एखादो आमकां वर्कशॉप काणकोणान घेवपाचो जालो आनी दुसरो वर्कशॉप जर पेडण्यान घेवपाचो जालो जाल्यार तुमी ह्या पद्दतीच्या वर्कशॉपाक मास्टर ट्रेनर म्हणून काम करपाक जाय. आमकां ट्रेन सगळ्या टिचरांक करपाक जाय. सगळ्या म्हणजे फिजिकल एज्युकेशन टीचर आसा तितके सगळ्या वर्कशॉपाक. त्या खातीर म्हणजे सुरवात जरी तुमच्या कडल्यान जाल्ली आसत जाल्यार म्हाजी तरी एडवायज आसतलो अजयाक की यू कॅन ऑर्गनायज दीस एट द तालुका लेवल सो दॅट वी कॅन इनवॉल्व. म्हणजे आतां सरांचें म्हटलें कोण एडेड स्कुलांतलो जरी टीचर जालो जाल्यार ताकाय ट्रेन करपाची गरज आसा. शेवटी भुरगे सगळे आमचे आसा. म्हणून आमकां म्हाका दिसता तुमी थोडेसो इनवॉल्वमेंट जर खूब बऱ्या पद्दतीन केलो जाल्यार तेजो खूब बरो उपयोग हो तुमकांय जातलो आनी इन लॉंग रन तो स्टेटींतल्या भुरग्यां खातीर जातलो. म्हणून म्हजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा ह्या 3 दिसाच्या वर्कशॉपांतल्यान जितके ऑब्जेक्टिव्स आमी साध्य करपाक शकतले, जितके टॉपिक्स आमी कवर करपाक शकतले आनी जितकी नॉलेज आमी गेन करपाक शकतले तितकी नॉलेज स्वता खातीर तर तेजो उपयोग आसाच आसा. पण त्याच बरोबर आमी भुरग्यां खातीर खूब बऱ्या पद्दतीन कसो उपयोग करून घेवपाक शकतले तो आमी फायदो करून घेवया. आनी वता वता आसतना हांव एकच सांगता की ॲट प्रेझेंट ऑल आर टॉकिंग अबाउट द झेनझीज एंड झेन आल्फाज.
हे सगळे जाण उलयता आयज काल म्हणजे रुटीनली उलयता आसतना झेनझी आनी झेन अल्फाच्या बद्दल उलोवपाक लागले. बट ह्या झेनझीक म्हणजे कालचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचें भाशण कितलें जाणांनी आयकलां म्हाका खबर ना. विथ नशामुक्त युवा ह्या संकल्पनेचेर ते उलयले आनी तो सेम वर्कशॉप आमी आमच्या गोंयांत वेगवेगळे कडेन स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट माय भारत ह्या टिमीच्या मार्फत ऑर्गनायज केल्लो. इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. यू आर डिलिंग विथ द फ्युचर ऑफ द यूथ. तुम्ही डील करता हांव सरळ सांगतलो. तुम्ही जितके तांकां स्पोर्ट्सान इन्वॉल्व करतले, तुम्ही जितके तांकां वेगवेगळ्या गेम्सान इन्वॉल्व करतले, तुम्ही जेंका जितक्यो ताका जाय ती मागीर तो कोण चॅस आसूं नी किंवा कोण टेबल टेनीस आसूं नी जाल्यार आनी कितें आसूं नी, तुम्ही जितके तेजे पॅशन कितें आहा ती पळोवन ताका इन्वॉल्व करतले तितके अशा बाकीच्या सगळ्या म्हणजे जेका आमी म्हणटा की एडिक्शन आनी ह्या सगळ्या गोष्टी पासून तो सायडीक रावतलो. ही वील फोकस ऑन हीज हेल्थ, ही वील फोकस ऑन हीज फिटनेस, ही वील फोकस ऑन हीज करियर आनी इन लॉंग रन जेका आमी म्हणटा की नशामुक्त युवा विच इज एन विकसीत युवा विल लीड टू द विकसीत गोवा अँड विकसीत भारत. हे करपाची गरज आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता आमी सगळ्या जाणांनी काम करपाक जाय. फ्रॉम द गव्हर्मेंट सायड वॉट एवर द इन्फ्रास्ट्रक्चर, तुम्ही जर गोंय सारकेल्या बारीक स्टेटीत इन्फ्रास्ट्रक्चर जर पळयत जाल्यार त्या तालुका लेवलाचेर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी केला. लुसोफोनिया आनी नॅशनल गेम्स ह्या दोनूयचो स्पोर्ट्स मिनिस्टरान उल्लेख केलो. बट एट ऑल तालुका लेवल्स द इंडोर आनी आउटडोर स्टेडियम्स आसा ते पळयत जाल्यार आनी आसा ते इन्फ्रास्ट्रक्चरात आमचें खूब मोठें कितें करूं येता. त्याची तुमच्यो इनोवेटिव्ह आयडियाज फुडें येवपाची गरज आसा. इट इज नॉट ओनली फ्रॉम द स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट बट यू कम अप विथ युअर आयडियाज. हाऊ कॅन वी युटिलायज अवर आउटडोर स्टेडियम, हाऊ वी कॅन युटिलायज अवर इंडोर स्टेडियम. आनी आसा तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा त्या सायडीच्या भुरग्यांक घेवन आमी खूब बऱ्या पद्दतीन कशें करपाक शकता हाजो विचार हाजे आयडियाज ह्या 3 दिसाच्या वर्कशॉपा वयल्यान तुमी सगळ्यांनी दिवची. आनी म्हाका नक्कीच खात्री आसा मनातीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जो उलो मारला फुडल्या 100 विका खातीर नशामुक्त युवा करपा खातीर आमी वेरियस प्रोग्राम पर वीक 1 प्रोग्राम हो जर प्रोग्राम ऑर्गनायज करतले आसत जाल्यार तुमी डिफरंट तुमच्या स्कुलांनी तुमच्या हाय सेकंडरी लेवल किंवा आमी म्हणटा तशें विलेज लेवल हे प्रोग्राम ऑर्गनायज करूं येता. ते प्रोग्राम हांव ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्सा कडेन हांव उलयलां. माय भारत टीम विच इज द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया डिपार्टमेंट प्रेजेंट इन द स्टेट ऑफ गोवा ते हो प्रोग्राम कॉर्डिनेट करीत आसा. आमचे डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर पुलीस डिपार्टमेंट हे हो कार्यक्रम कॉर्डिनेट करता. त्याची फुडलो 100 वीक एक टार्गेट दवरून वचुया की आमी नशामुक्त गोवा आनी नशामुक्त भारत हो करपा खातीर सातत्यान सगळे जाण काम करपाक शकता. आनी ताका लागून द बेस्ट मिडियम जर खंयचें आसत जाल्यार विच इज द स्पोर्ट्स. आनी त्या खातीर युथाक इन्वॉल्व करपा खातीर स्पोर्ट्स ह्या सॅक्टरांतल्यान आमी करपाक शकतले. म्हाका दिसता हाजेर ह्या 3 दिसाच्या वर्कशॉपाच्या उपरांत तुमी प्लॅनिंगूय तुमचो डिसायड करतले हाजेर खूब बऱ्या पद्दतीन काम करपाक शकतले. हांव इतकेंच सांगता. आनी फॉर दीस 3 days वर्कशॉप द एक्सपर्ट्स हू आर कमिंग फ्रॉम द डिफरंट पार्ट ऑफ द कंट्री once again congratulations for you people and my best wishes for you people also. Thank you. Ladies and gentlemen, Talian's आवाज कमी. Let's give a big applause for Honorable Chief Minister. Sir, I request to please say a few words saying that this workshop is open. The 3 days workshop for the sports and science is open for all. Okay, thank you. Ladies and gentlemen, this idea has come up from someone's nice brain. त्यांची आयडिया ही आणि त्यांच्यानी ही कार्यावळ घडत हाडली. Something unique thought, and this is happening for the very first time in Goa, ladies and gentlemen. I'm talking about the person who is a sports enthusiast and who has been really doing well in his whatever field he is into. Ladies and gentlemen, I'm talking about Dr. Ajay Gowde, Executive Director, Sports Authority of Goa. I request the Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, to kindly present Dr. Ajay Gowde a memento.
AICS to kindly propose vote of thanks. Respected Chief Guest, Dr. Pramod Sawant sir, Honorable Chief Minister of Goa, Guest of Honor, Dr. Ramesh Tawadkar sir, Honorable Minister for Sports and Youth Affairs, Dr. Ajay Gode, Director Sports and Executive Director, Sports Authority of Goa, and Professor Usha Nair, former Vice Chancellor, National Sports University, Manipur, and all distinguished guests, experts, coaches, physical education teachers, and sports professionals. On behalf of the Directorate of Sports and Youth Affairs and Sports Authority of Goa, I extend our gratitude to everyone present at the inaugural ceremony of this 3-day capacity building program on applied sports science, bridging science and sports. We are especially honored by the presence of our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, whose visionary leadership and commitment towards strengthening Goa's sports ecosystem continue to inspire us. He emphasized your youth empowerment, modern infrastructure, and sporting excellence, providing a strong direction for building Goa as a leading sporting destination. We are equally grateful to our Honorable Sports Minister, Dr. Ramesh Tawadkar sir, for his dynamic guidance and